ना रे येतला लोकांचो जिवाळ्याचो इशू सामान्य मनशाक नाडल्या लोकांचो इशू एकूच मिनटात जागा दी अरे फाटी रे अरे फाटी हमरे तुम तो फाटी रे ओए बसी फाटी रे फाटी रे ओए तोंडान घाला बसी फाटी रे फाटी हमरे ओए फाटी हमरे ओळखता बसी तोडगो अच्छा सगळे रावता काय रे बसी हमरे फाटी आज सकाळी आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स केल्या उपरांत आमकां म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आणि त्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता सो तेन्ना ताणें सांगलें पूजा नायक सो हांव पूजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें तें आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की वय कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन एक तर ताका दोन चॉयसीस आशिल्ले जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन किंवा सत्य भायर काडपाचें आनी ते सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपूण सत्य उलयतले आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट जाल्ला व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात ते स्टेटमेंट चेंज करपाक लायता सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर हें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट पण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपले प्रोटेक्शन कशें सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her हाजेर विश्वास कारण तुमचेर विश्वास दवरला गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें सो पुजा बाय खंय फुडें व्हरता रे सायडीक राव मरे आता तू माझे मायका घे करता सांग सांग अच्छा मोठ्यान उलया 24 आणि एक महिना सुमार हांगा 4-5 कंप्लेंट्स जाल्ल्यो म्हाजे म्हटल्यार पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इनपूट सो थंयच्यान थंय भिवू नाका तुजे बरोबर रावपाक आयल्या भिवू नाका थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या मॅटरांचे पयशे घेवन जॉब चालू आसले थंय आनी जेन्ना 2019 मेगा भरती येयली तेन्ना सुदिनान म्हाका मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा तेणी म्हाका मातशें मोठ्यान उलय सुदीन ढवळीकर आसा तेणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें दिवपाचें म्हणून सो मागीर हांव ती एप्लिकेशनां म्हणजे कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्ज आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान ते एप्लिकेशनां घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केल्लें आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसले आनी 17.68 CR एमावंट आसा सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो आनी एविडन्स म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले 2 नंबर आसले तो एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो माटोळा एटेच आसा हय दिल्लो पुलीस ना म्हणटा नाव सांगलेलें तुमचें मिनिस्टराचें बीन नाव सांगलेलें मिनिस्टराचें नांव सांगनासलें पण हेंची दोगांचीं नांवां सांगलें पण तुका मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर हय पयलीं तेणी सांगलेलें पयलीं म्हजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळेले सुद्दां कितले जाणांक जॉब मेळ्ळेले मागिल्ले मातशें सांग हां मिनिस्टरान पयशे ते मातशे आसले
जॉब जाल्लें पण तें सांगूंक शकना. पूण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे. आणि हे खंयच्या डिपार्टमेंटातले सांगू शकता? डिपार्टमेंट अशें नासले, वेरियस डिपार्टमेंट आसले. पण कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो. ना आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेली न्हू, तिंचो जॉब कोणाकूच मेळना. अशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आनी खूब जाणां आसा. खूब जाणां आसात. ती खंयसरली सगळी? ते थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं, खूब कडलीं आसात. बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची 9 जाणांची टीम एक्चुअली. ओके. सो आनी हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केल्ली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक जेन्ना हांव अरेस्ट जाल्लें तेन्ना. तो टोटल अमाउंट धरून 17 कोटी आहा तो? नाही, हो फक्त म्हाज्या आणि त्यांचो कितलो आहा टोटल? नोकरा. काल ती कितली एप्लिकेशन आहा? ती कितली प्लस आसा. ती कितली एप्लिकेशन आहा? 100च्या प्लस आसा. ना टोटल एप्लिकेशनां सांगूंक शकना. तेन्ना मेगा भरतीक आयकलां आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब, 6000 जॉब, मागीर 10,000चेर सुद्दां अनाउन्समेंट जाल्ले ते. काल पोलिसांचे सांगले पळय की ते फ्लॅट बी तशें काय ना आनी जॉब स्कॅम बी काय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पोलीस. तुम्ही तो फ्लॅट सांगितलो पोलीस म्हणटा तशें काय मेळूंक ना. फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें, पण आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा, पण आमी थंयच दिल्या. हय, थंयच दिल्या. SP फुटींग उलयता तर तिका कोणाक मेवले? एका मेवले ऑफिसराक मेवले तिका पयशे दिवप. हय, थंय पयशे ऑफिसराक मेळ्ळे. हय, तुम्ही नांवां काडल्या तेच ऑफिसर तुम्हाला थंय आशिल्ले? तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पैसे दिले ते? हय, उत्तम पार्सेकर आनी निखिल देसाई यांचे कडेन ओपनली घेताले ते पयशे. लास्ट केन्ना दिल्या? 2022. त्याच फ्लॅटार? हय, थंयच दिल्या. पुलीस मिसगायड करता आता कित्याक पुलीस ना म्हणटा. त्यांच्या इन्क्वायरी केल्या, त्यांच्या इन्क्वायरीन काय मेळूंक ना. बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगले प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता, बसयता, 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हूण म्हणटा. पूण कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? DYSP सुरज हळर्णकर आसले. कोण आसलो? क्रायम ब्रांचाचो. क्रायम ब्रांच. आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान, तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलेले तांकां? सांगलेलें सगळें. म्हणजे आता SP फोटींग उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय ते सगळें सांगलेलें आसा. तुम्ही सांगला की CM हितून इन्वॉल्व ना, ते सारखी गोष्ट. हय, CM हितून इन्वॉल्व ना. कोणूच ना CM. सो काल जे पोलिसांनी सांगला ते सगळे फोटोन म्हणटा तुम्ही? हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय ते सगळें हे सांगलेलें सगळे आसा. तुम्ही SP सांगलेले म्हणजे तुमचे इन्व्हेस्टिगेशन तुमच्याकडे एव्हिडन्स असो कितें आहा की तुम्ही? म्हाजे कडेन आसलो तो बिचोले मोबायल काडून घेतलेलो न्हू, तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर. तो मोबायल ऑलरेडी बिचोले काडलेलो घेतलेलो. मागीर ते म्हणटा बिचोलेच्यान माटोळा दिलो म्हणून हांवें, पण माटोळाच्यान म्हाका रिटर्न तो मेळ्ळो ना मोबायल. तू जॉब सांग पडपा खातीर सगळ्यांत जिम्मेदार कोण आसा? मंत्री काय ऑफिसर? म्हणपाक गेल्यार मंत्रीच आसा, कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणीच हाडलेलें. तेणी तुका अप्रोच केल्ले? आणि बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी ते केल्ले काय? ना. ढवळीकरान मग पर्सनली कॉन्टॅक्ट केलो का आनी कोणाकडे? तुमच्यावर एक एलिगेशन केला की तुम्ही ते मिडियाक इकते गेल्या, न्यूजपेपर इकते गेल्या म्हणजे ढवळीकरान, तो तुम्ही म्हणता ते एलिगेशन म्हणटा की? म्हाजें फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्लें आसा, सो मिडियाचे तर विकते घेवपाचो प्रश्न ना. ढवळीकरान मग पर्सनली अप्रोच केल्ले काय आनी कोणा कडल्यान? खबर था आता हो पोलीस आता पोलीस तुम्ही ताका सकाळच्यान आयलो पयले परत. यो पुजा यो हांगा तुम्ही ताका रिप्रेझेंट करतले? ती पळय ते भिवून म्हाका फोन केला सकाळची आनी ताका इतले अशा खातीर भिला की ताका आपोवन व्हरता. रातचे 7 पर्यंत बसयता. ताका 2 भुरगीं आसा जी स्कुलांतल्यान काडल्या, कारण स्कुलान तांकां भुरग्यांक कितें कितें लोक म्हणटा. आज ताची परिस्थिती अशी आसा की ना भुरगीं स्कुलान वचपाक शकता, ना ताचे कडेन भुरग्यांक खातीर पयशे आहा जेवण च्या खावपाक करपाक कितें करपाचें आसता. अशा परिस्थितीन ताणें करप कितें? तातूंतल्यान जे 2 दीस जाले ताका
नाव वेन ऑफेन्स शुड हॅव बीन रजिस्टर्ड ते म्हणटा की तुका ताका स्टेटमेंट अशें तरेन करूं लागे की तूं अशें हें जावपूच नासलें अशें जावन हाव इज दॅट पॉसिबल. ते कोण DYSPचें नाव ताणें घेतलें तें नाव कितें म्हणटा सुरज हळणकर म्हणून कोण DYSP आसा तो ताका हें नाका आशिल्लें स्टेटमेंट करूं लायता. फर्स्ट ऑफ ऑल दीस इन्व्हेस्टिगेशन हॅज टू बी रिमूव्ड एंड गिवन टू CBI अकॉर्डिंग टू मी, or else at least independent officers or judicial commission needs to be let government decide whatever it is, whatever help she needs as a citizen, we will give it to her. So police are forcing her to give a statement. काम करता म्हणजे कमिशन कितले मिळेल.